फादर बोलमेक्स परेरा हे मंगळारा सकाळीं संवसाराक अंतरले. शेनवारा कुळ्या पिकनिकेक वतना रेल्वे स्टेशनार घुंवळ येवन पडले. जीएमसीत उपचारा खातीर दाखल केले उपरांत दोतोरांनी तांकां काळजाचो आतक आयिल्लो म्हूण सांगिल्लें. फाटले 3 दीस तांचेर जीएमसीत उपचार चलताले, मात मंगळारा तांकां मरण आयलें. मजगतीं, 28 मेक तांच्या कुडीचेर निमणे संस्कार जातले. तांच्या मरणाक लागून गोंयभरच्या लोकांनी दुख उक्तायला. Deeply saddened about passing away of Father Bolmax Pereira. ते आज आमच्या भितर ना आनी हे जे लॉस आसा हे फक्त कॅथलीक कम्युनिटीचे न्हय तर प्रत्येक गोंयकाराचे, जांच्या खातीर तो वावुरतालो, जांच्या खातीर ताणें काम केलें, जे ते इश्यूज घेताले, whether it be environmental issue or protection of Goa, they were something that were he was trying to make a difference to the state of Goa and गोंयकार. आज तांचे अशे जे जी passing away, the way he passed away today, it's unfortunate that we have lost the true soldier of Goa. It's a big loss for Goa, environmental cause of Goa. And the biggest tribute for him would be to follow the preachings that he gave about saving Goa for the future of Goa. देव तांच्या आत्म्याक शांती दिवं. बोलमॅक्स म्हजो स्टुडंट फिलॉजॉफीचो. हांवें ताका राशोल सेमिनारींत फिलॉजॉफी शिकयल्या. स्टुडंट आसतना ताका झाडांचो खूब मोग, सैमाचो मोग. तो धाकटीं धाकटीं झाडां माती घालून, पोतयेंत घालून आपल्या जनेलार दवरतालो सेमिनारींत. फादर बोलमॅक्साक ताणें आपणाची हेल्थ बरी करून सांबाळूंक ना. ताणें आपणाच्या हेल्थाचेर लक्ष घालूंक जाय आसलें, तें घालूंक चुकला. तो आपूण सारको हेल्दी आसलेल्या भशेन वावुरला आनी ताका लागून म्हाका दिसता अशें जावंक पावलें. पूण ताका म्हाका दिसता ते प्रमाणे बेस्ट ट्रिटमेंट जीएमसीन मेळ्ळा. कांयचे कांय उलयता, म्हज्या मनांत तसलो दुबाव कांयच ना. ताका बरो ट्रिटमेंट मेळ्ळा, ताचो टायम पावलो, देवान ताका व्हेला. पूण ताळो बंद जावंक ना. The voice of Mother Nature ताचे उद्देशी बंद जाला जायत, पूण आनी खंयच्यानी वयर सरतलोच. आनी जीं ताणें तरणाट्यांक तयार केल्यात, तीं तरणाटीं मादर नेचराचो आवाज काडटलीच.